नमस्कार मुगे मोगाळ गोंयकार इश्ट मित्रांनो आनी अदीक कोण कुरतोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी भाव भयणीनो, फाटले कितलेशे दीस जायत चिंतील उपरांत आनी आमगे सपोर्टर आनी बरे मागप्यां कडेन भासाभास केले उपरांत हांव इलेक्शनाक उबो रावपा मुखार सरलां. मुगे मोती गोंयचे आनी गोंयकारां पासत येवजण्यो आहाय त्यो खंयचीच पार्टी फळादीक करपाक शकना म्हूण हांव इंडिपेंडंट म्हूण कॉन्टेस्ट करपा मुखार सरलां. आयज नॉमिनेशन फॉर्म भरपाची लास्ट डे. हांव आयज सांजे 5 वरांचेर नॉमिनेशन फायल करपाक वयतलो. सगल्यां लागीं मागोता तुमी व्हडे संख्येन कलेक्ट्रेटाक येयचे म्हूण म्हाका तुमगे सपोर्ट दाखोवपाक. कोवीड प्रोटोकॉला लागून 2 जाणांकू घेवन वचपाक अलावड आहा दिसत म्हाका, पूण कोवीड प्रोटोकॉल गेल तेल लायत मुगे ओपनंट आहाय ते 20-30 सपोर्टर घेवन गेलोले खंय. तेका लागून आमी 200 ते 300 तरी जावपा जाय आमी जिखताय म्हूण दाखोवपाक. मास्क मातशें घेवन येवपाक गरजेचें, थिंग कॅमेरा घेवन आसताय सगळे, तेका लागून विसरो नासतना तुमी सगळ्यांनी मास्क घेवन येयचें. मास्क तोंडार घालपा जाय म्हूण ना, गोड्या घालून दवरल्यार जाता, नाजाल्यार हातीन दवरल्यारूय ओके. बेस्ट म्हणटा एक काना लांबोवन दवरल्यार एकदम बरें, आपणाको मास्क आहा म्हूण दाखोवपाक. फकत प्रेस बी कॅमेरा घेवन आहाय म्हणून, नाजाल्यार इलेक्शन ड्युटीर आहाय तेंगे म्हूण कांय प्रॉब्लम ना. प्रॉब्लम फकत दुसरे पार्टी लोकांकूच कोताय ते इंडिपेंडंट रावताय तांकां चड त्रास कोन्नाय ते. कित्याक इंडिपेंडंट म्हळ्यार आमी सगळे तेंगेले अशे. लिसांव उपरांत सरकार घडोवपा आमगे व्हडलो हात आनी तेज भायर मिनिस्ट्री आनी पयशे. खरें म्हळ्यार हांव काल नॉमिनेशन फायल करपा आसलेलो, कित्याक आमगे पंडीत आहा तेणें पंचंग चोयन काल सारको ऑस्पिशियस दीस म्हूण सांगलेलें. पूण तेणें आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकी कॅन्डिडेट आहाय तेंकांय तेणें सांगलेलें. मागीर हांवें चिंतिलें कॅन्डिडेट कोणूय जाल्यार एकलो जिखतलो, सगळे कांय जिखपा नाय न्हू. मागीर काल सगळ्यांगेलो नशिबा दीस केसो आसतलो, तेका लागून हांवें आयडिया काडली. हांवें मुगे नॉमिनेशन एक दीस फुडें वयलें. कालच्या दिसा जें नशीब आसलो चोय तें सगळें ते आपणाचें मत स्प्लीट करून उडयतले आनी आयच्या दिसा नशीब आहा तें सगळें आम घेवन आम जिखोन वयतले. तेका लागून म्हूच सपोर्टा येवपाक भिनाकाय. हांव हे पार्टी गॅरंटीड जिखोता, जिखिलो म्हळ्यार जाता. ए पार्टी कॅन्डिडेट म्हणटा आपूण 100% जिखोन येता, बी पार्टी कॅन्डिडेटूय म्हणटा आपूण 110% जिखोन येता, आनी सी पार्टी कॅन्डिडेट म्हणटा आपूण 120% जिखोन येता. हांव कितें म्हणटा, हे बारीक बारीक नंबर आमकां सांगना काय, हांव 500% जिखोन येता. 20,000 वोटांतले हांव 1 लाख वोट शुवर घेता. हांव समजता तुगे सपोर्ट म्हाका आसतो म्हूण, नाजाल्यार हांव निवडून येयले उपरांत तुगे कांयच काम करपा ना. वयल्यान तुका सतायतलो आनी तुगे जावपा आहाय तीं काम वाडयतलो. तेका लागून तुगे सपोर्ट म्हाका आहा म्हूण दाखोवपाक बरेपणान मुगे चॅनला सबस्क्रायब कर आनी हो व्हिडियो लायक कर आनी तुगे फ्रेंडांनी म्हाका सपोर्ट करचो म्हूण हो व्हिडियो तेंकांय शेअर कर. बरें तरी 5 वरांचे कलेक्ट्रेटां येवपा विसरो नाका. कितें एश तेश उलयलें जाल्यार राग दवर नाका. मोग आसूं, देव बरें करूं. नमस्कार.